हॅलो गायज, वॉज ऑन असा माझा मिनी व्लॉग 32 लायफ इन कुवेट. आणि सकाळ सकाळी ड्युटेक भायर सरतकीर पळयता जाल्यार कितें क्लायमेट एकदम थंड आशिल्लें. यस, आयज बरी 21 डिग्री सुमार जाल्ली, पूण बरें कोल्ड आशिल्लें, इतली गरमी नाशिल्ली. मागीर पळय हे रोड पळय रे, कसले टेक्नॉलॉजी यूज केले देवा खबर खरेंच. पूण इतलें बरें दिसता न्हू, आनी गाडी चलोवपाक इतली मजा येता न्हू. खड्डे तुका चुकून मेळटले. आनी हे पळय ही ग्रीनरी पळया रे, कसली ग्रीनरी आसा. लोक म्हणटा कुयटाक ग्रीनरी ना, ना मुद्दम तुमी पळया असली ग्रीनरी कुयटाक आसा. आनी तुमकां दिसती पडटली, कित्याक आतां सिजन येयला थंडेचो. मागीर घरा कडेन पावलो, घरा कडेन पावन म्हटलें चल जेवया. जेवपाक घेतलें. पळय हे कोणाक खबर आसा कितें तें, हे ऑलिव्स. पूण हांगा तांकां जायतून म्हणटा. ऑलिव्सूय न्हू तें, पूण अशें जायतून म्हणटा, पूण ऑलिव्ह टायपूच तें. मागीर म्हाका प्रिंट आवट काडपाक आसलो म्हणून प्रिंट आवट काडपाक गेलो. थंय गेलो, प्रिंट आवट बी घेतलें आनी घरा कडेन येयलो. घरा कडेन येवन देवाक दिवो लावया म्हटलें आनी देव सगळें पुसून घेतलें. यस, तुमी कितले पयस आसूं, आपल्या धर्माक केन्ना विसरपा जायना. यस, देव आसा म्हणून आमी आसा, सारकें न्ही. एवरी टायम कितें जालें देवाक पयलीं उलो मारा. देव सदांच तुमच्या फाटीं उबो आसतलो. येस, आनी मागीर देवाक दिवो लायलो, पांयां पडले, उजवाती दाखयले देवाक आनी देवा कडेन बरें मागलें सगळ्यांचें बरें जाल्यार पुरो म्हणून. येस गायज, म्हाजे तुमकां व्लॉग्स अशे मिनी व्लॉग्स लायक जाता न्हू जाल्यार प्लीज सपोर्ट करा आनी सगळे लायक करा आनी सगळ्यांक मातशें फॉरवर्ड करा हे. ओके, थँक्यू.